प्रकाश शिरोडकर मतलब पंच त्यांनी कॉल केल्ले आमकां 9:40 कॉल केले की जनरेटर आसा पळय ते शॉर्ट सर्कीट जालें आनी फायर जालो. इमिजिएटली फायर टर्न आवट जालो आमचो पेडणेच्यान. 4:50 आमी हांगा पावले. Okay sir. Short circuit जाला म्हणटा तो. शॉर्ट सर्कीट म्हळ्यार कितें, लायट गेल्ली, तेणी जनरेटर स्टार्ट मारलो आनी जनरेटर स्टार्ट मारून परत लायट येयली पळय, तेन्ना ती चेंज ओवर जावपाक जाय स्विच पळय, तो जावंक ना आनी ओवरलोड जालो आनी हांगा जनरेटर स्पार्कींग जावपाक लागलो. तेंची सिस्टम आसा, सिस्टम आसा, फायर फायर हायड्रंट तेंच्यांनी बसयला तितून. पूण लायट गेल्या, शॉर्ट सर्कीट जावन लायट गेल्या कारणान तेंचो तो पंप जो आसा पळय, तो वर्क जायना. म्हणून हायड जे फायर एक्सटिंग्विशर जितले आसा पळय, तितले तेंच्यांनी यूज केले आनी मागीर म्हजी गाडी येयली आनी जे कितें फायर फायटींग करून आमी हें केलें. नियर नेक्स्ट टू जनरेटर तेंच्यांनी एसटीपी प्लांट बसयला फॉर हेचे garbage treatment. Okay, treatment plant, हय. ट्रिटमेंट प्लांट. ताका मातसो हें जालां आनी दोन जनरेटर तेंचे हें जाला. बाकीचे जे हॉटेल जे आसा, तेंचे जे 40 रूम आसा, तांकां खंयच कितें हें जावंक ना. Okay sir. System जी आसा ती पावर सिस्टम तेंचे करता म्हटलें तेंच्यांनी, डिस्कनेक्ट करतले जनरेटर आनी पावर सिस्टम चालू करतले आनी परत चालू करतले. ओके सर, कितले लॉस्ट कितले? लॉस तेंचे आतां दोन जनरेटर गेला म्हणटा ते. दोन जनरेटर अरावंड 25 लॅक्स. आनी शेड, शेड म्हळ्यार पत्रे शेड. बऱ्यांतले बरे हे म्हळ्यार आमी हॉटेल जे आसा, लोक आसा हांगा चडशे, रूम्स हे आसा. ह्युमन इंजुरी तशें कांय ना? रूम, ह्युमन इंजुरी तशें कांय ना. आनी लॉस रूम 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 जे आसा थंय लॉस बी तशें कांय ना. ओके सर, अरावंड एक 30 एक लाख? 25, 25 लॅक्स. Okay okay yes. Approximately 25 lakhs. Yes sir, thank you sir. या किरण बाब, कितें घडलें इन्सिडंट सकाळ फुडें? एक्झॅक्ट खबर ना कितें घडलें तें, पण अजून कित्याक ही उजो लागला पळय कळोंक ना. पण सकाळी 9 सुमार, 9:15 सुमार हें सुरू जालां आनी ते हांगा तेंचो सेक्युरिटी स्टाफ बी कोण नाशिल्लो. हांगा जे टॅक्सी ड्रायव्हर आसा पळय, तेंच्यांनी इन्फॉर्म केलें हांकां की हांगा कितें तरी पेट्टा, उजो, धुंवर येता. कळ्ळें? ताच्या उपरांत ते हॉटेलवाले जे कोण आसा पळय, ते हांगा आयले आनी पळोवपाक हे कितें चल्लां काय म्हणून. तर सर, म्हाका दिसता चड हानी जाली. जनरेटर आसा, जनरेटराक उजो पेटल्या उपरांत इलेक्ट्रीक तेंचो ट्रान्सफॉर्मर थंय आसा, तेच्या कुशीक जनरेटर आसा आनी थंय सेफ्टी टँक, एसी टँक आसा, एचपी इलेक्ट्रीक टँक. आनी तातूंत कितें जालें, अजून एक्झॅक्ट फायर ब्रिगेडीन अजून सांगूंक ना कितें जालां तें. पण जालें ही सारकी वायट गोश्ट, कित्याक म्हाका अशें दिसता की सेफ्टी जर कितें तेंच्यांनी घेवंक ना हें घडपाक जाल्यार हे प्रकार घडले आसतले अशें आयकपाक येता. कळना एक्झॅक्ट. पळय आतां, पळोवया फायर ब्रिगेडाच्यो दिल्या उपरांत कितें सांगता तो. अशें ह्युमन इंजुरी बी तशें कांय जावंक? ह्युमन इंजुरी बी कांय जावंक ना. फक्त हें जें फाटल्यान दिसता पळय सगळें, तितलें जळलेलें आसा. आनी म्हाका जेन्ना कॉल येयलो की अशें अशें घडलां म्हणून, हांव सोमतो तरीच ह्या स्पॉटार आयलो पळोवपाक तें कितें एक्झॅक्टली जालां तें. तितून फायर ब्रिगेड पावलेली आनी बाकी लोकल जे आसा पळय, ते हेल्प करताले उजो पालोवपाक. Yes, thank you.